तुमकां सर्वांक म्हजो प्रणाम. कोंकणी बायबल क्विजाक स्वागत. आयचो हो व्हिडियो फकत नये विशयांतलो जावन आसा. हांगासर 15 सवालां आसून 16वें सवाल तुमी सारकी जाप कमेंट करच्याक जावन आसा. पयलें सारकी जाप कमेंट केल्ल्याचें नांव मुखल्या व्हिडियोर हांव तिळशितां आनी तांकां उल्हासितां. आदल्या व्हिडियोंतल्या सवालाक सारकी जाप दिल्ल्याचें नांव ह्या व्हिडियोच्या अखेरीक हांव तिळशितां आनी तांकां उल्हासितां. तर आतां चड गळाय करनासतना आयचो व्हिडियो सुरू करया. पयलें सवाल, नोयेच्या बापायचें नांव कितें? ए आदांव, बी लामेक, सी मेथुसेला, डी अब्राहम. सारकी जाप ऑप्शन बी लामेक. दुसरें सवाल, नोयेक देवान कितें करूंक सांगलें? ए घर, बी बुरुज, सी देवाळ, डी तारू. सारकी जाप ऑप्शन डी तारू. तिसरें सवाल, नोयेक कितले जाण पूत आशिल्ले? ए दोग, बी तेग, सी 4, डी 8. सारकी जाप ऑप्शन बी तेग. चवथें सवाल, कितले दीस आनी रात पृथ्वेर शिरांदरीचो पावस वतलो? ए 12, बी 30, सी 40, डी 50. सारकी जाप ऑप्शन सी 40. पांचवें सवाल, नोयेन पयिल्लें तारवातावन खंयच्या सुकण्याक भायर धाडलें? ए गीद, बी कवळो, सी पारवो, डी गुग. सारकी जाप ऑप्शन बी कवळो. दुसरो रावंड मिडियम रावंड. हांगासर 5 सवालां. सवें सवाल, कितले दीस पृथ्वेर उदक भरून रावलें? ए 40, बी 50, सी 100, डी 150. सारकी जाप ऑप्शन डी 150. सातवें सवाल, नोयेन पारव्याक तारवातावन कितले फावटी भायर धाडलो? ए 1, बी 2, सी 3, डी 4. सारकी जाप ऑप्शन सी 3. आठवें सवाल, पारव्यान कितें हाडलें? ए जैतुनाची ताळी, बी पाक, सी आंजुराचें फळ, डी आंजुराची ताळी. सारकी जाप ऑप्शन ए जैतुनाची ताळी. णवें सवाल, तारवांतलें भायर आयिल्लेंच नोयेन कितें केलें? ए देवाळ बांदलें, बी शहर बांदलें, सी वेदी बांदली, डी जडां लायलीं. सारकी जाप ऑप्शन सी वेदी बांदली. धावें सवाल, पृथ्वेर आवर येतना नोयेक कितली वर्सां प्राय? ए 40 आनी 30, बी 900 आनी 30, सी 500, डी 600. सारकी जाप ऑप्शन डी 600. आतां तिसरो रावंड हार्ड रावंड. हांगासर 5 सवालां. 11वें सवाल, तारू खंयच्या पर्वतार येवन रावलें? ए सिनाई, बी आरारात, सी मोरिया, डी कार्मेल. सारकी जाप ऑप्शन बी आरारात. 12वें सवाल, नोये विणगो आशिल्लो ताच्या खंयच्या पुतान पळयलें? ए शमान, बी हामान, सी जाफेतान, डी कायनान. सारकी जाप ऑप्शन बी हामान. तेरावें सवाल, परतून आवरा वरवीं पृथ्वेची देसवाट जावची ना म्हणून देवान केल्ल्या शाश्वत सोल्ल्याची कुणां कसलीं? ए धुणू, बी नेकेत्र, सी मोडां, डी पारवो. सारकी जाप ऑप्शन ए धुणू. चवदावें सवाल, सक्कड प्राणयांच्यो जोडयो तारवा भितर गेल्या उपरांत तारवाचें दार कोणें धांपलें? ए नोयेन, बी देवान, सी हामानान, डी लोकान. सारकी जाप ऑप्शन बी देवान. पंदरावें सवाल, नोयेच्या पुतांचीं नांवां कितें? ए कायन, आबेल आनी शेत, बी अब्राहम, इजाक आनी जाकोब, सी शेम, हाम आनी जाफेत, डी मोयजे, आरोन आनी जोशुआ. सारकी जाप ऑप्शन सी शेम, हाम आनी जाफेत. आतां वेळ जावन आसा आदल्या व्हिडियोंतल्या सवालाक सारकी जाप पळोवचो आनी पयल्या सारकी जाप कमेंट केल्ल्यांक उल्हास. आदल्या व्हिडियोंतलें सवाल अशें आशिल्लें, जेजू अरण्यांत 40 दीस उपास करून आसतना सैतानान ताका 3 फावटीं ताळणी हाडलें. हें वाक्य सारकें वा चूक? हें वाक्य चूक जावन आसा आनी सारकें वाक्य जेजू अरण्यांत 40 दीस उपास केल्या उपरांत सैतानान ताका 3 फावटीं ताळणी हाडलें. आनी ह्या सवालाक पयलें सारकी जाप कमेंट केल्ली जावन आसात शाले डिसोजा हांकां हांव उल्हासितां आनी अभिनंदन पाठयतां. आतां वेळ जावन आसा तुमी सारकी जाप कमेंट करच्याक सवाल विचारचो. आयचें सवाल अशें आसा, आवरा उपरांत नोये कितलीं वर्सां जियेलो? ह्या सवालाक तुमची जवाब वेगीं कमेंट करा. हांगातास तुमी कितल्यो सारकी जापी दिल्यो म्हणून कमेंट करा. व्हिडिओ अखेर पर्यंत पळोवन तुमच्यो जापी कमेंट केल्ल्या खातीर तुमकां धन्यवाद. व्हिडिओ पसंत जाल्यार लायक करा आनी तुमच्या इश्ट मंत्रांक शेअर करा. देव बरें करूं.